दिता की जो आमदार जावपाचो म्हणटा आपूण बसपाचो इलेक्शनाक आनी सी एम म्हूण ऑलरेडी डिक्लेर जाल्लो आसा तो असेंब्लीत बिजी आसा. म्हाका दिसता तेणें खंय तरी हांगा आयज पणजे बाजारांत आसूंक जाय आशिल्लें लोकांची कळ पळोवपाक लोकांची दुख पळोवपाक. आयज महिला काँग्रेसाच्यो बायलो सबंद गोंयच्यो ज्यो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा आनी स्टेट कमिटी आयज ह्या बाजारांत आयल्या कित्याक दूख दिसता पळय. आयज हांव ही मार घातल्या टमाटाची मार घातल्या कितली सुंदर आयज टमाट इतले म्हारग जाल्ले आसा ही मार घातल्या हांवें दाखोवपाक की आयज टमाटांचो वालोर भांगरा परस चड जाल्लो आसा. आरे आयज पेट्रोल दुखून सवाय आसा पूण पेट्रोल सवाय आसा पूण टमाट म्हारग जाल्ले आसा. चिल्लो कांदो म्हणटा तो कातल्ल्यार दोळ्यांत दुखां येतालीं. आयज आमचे हे टमाटाक पयल्यार दुखां येवपाक लागल्या. जेन्ना आमचे काँग्रेस सरकार आशिल्ले आनी टमाट म्हारग कांदे म्हारग जाल्ले तेन्ना आमचे सरकार आयज आयल्लो आसा पळय त्यो बायल्यो येवन बोमड्यो मारताल्यो बोवाळ करताल्यो. हांव म्हणटा आयज त्यो बायल्यो खंय आसा खंय. सरकार गरिबांचो न्ही वो ग्रेस्त लोकांचो वो सरकार फक्त अडनानी आनी अंबानीचो. मोदी जी आप कहा हो परिकर तूं खंय आसा असेंब्लीत आसा म्हाज्या बायलांची कड पळय. आयज लस भाजपी सरकाराक की काँग्रेसाच्यो इतल्यो महिला रस्त्यार येवन 20 रुपया टमाट विकला आनी मिडियान पयला लोकांनी पयला आमकां कितले गिरायक जाला ते. व्हिडिओ जर्नलिस्ट आल्फ्रेड फर्नांडीस फ्रॉम पॅनजम फॉर HCN.